त्या बॉम्बेकारांक एक बरी न्यूज आसा की दोन भावां एकत्र जाले, राज ठाकरे आनी उद्धव ठाकरे. हेजेर तुमी कितें मॅसेज दिवंक सोदता? पळय, खरें म्हणलें जाल्यार बरीच गजाल. घरान जेन्ना उजो लायता न्हू आनी घर जेन्ना मोडटा पळय न्हू, कितलें दुख्ख जाता पळय न्हू ते घरांतल्या लोकांक, आनी तेजो फायदो न्ही दुसरो घेता. दोगांचं भांडण आनी तिसऱ्याचो लाभ म्हणटा पळय न्हू, अशें करून हें राजकारण महाराष्ट्राचें जालें. तुमकां खबर आसा, बाळासाहेब ठाकरे जे आसा तेजे न्हू एक एक वाक्याक लागून न्ही लोक तरसताले, लोक तेंचे दर्शन घेवपाक तरसताले, लोक तेंचे भाशणां आयकपाक सामकी गर्दी जाताली. म्हाका खबर आसा, हांव जेन्ना बॉम्बे म्हाज्या शिक्षणाक लागून जेन्ना हांव आसलेलें तेन्ना आमी पळयल्या, आमी रेल्वे स्टेशनार जेन्ना वयतालीं सकाळ फुडें आमकां धवे कॅप धवो ड्रेस घातलेले ते मराठे लोक कितले तरी कोणाचें जेवण व्हरता, कोणाचें आनीक कितें व्हरता अशें ते दिसतालें, आनी सगळे धवे धवे फूल बरें दिसतालें तांकां. आनी ते सगळे मावळे कोणाचे आसलेले? बाळासाहेब ठाकरेंचे आसले. एक आवाज काडल्यार पुरो आसलेलो, लोक धांवताले. जेन्ना ह्या दोगांची झगडी लायली जाली न्हू, मुद्दम कोणे तरी फोण्ण मारले आनी मारतना बरें फोण मारले, आनी ते बरे फोण्णाक हे दोगूय भाव अशे पयस जाले. लोकांक आनंद जालो, कोणे कोणे आपली पोळी भाजून घेतली. पण आज तेंच्यान दोलोग एकठांय जाले म्हटल्यार सुद्दां न्ही, तुमी पळयल्या कितल्या लोकांक तर्क वितर्क उलयता. आतां ते एकठांय जाले, अशें जाले, ते जाले. पण पब्लीक, बॉम्बेची जी पब्लीक आसा, लोकां मदीं जो उत्सव आसा तो आनंदीत आसा. लोकां मदीं उत्सव आनंदीत आसा, कित्याक तांकां परत एकदा बाळासाहेब ठाकरेचो हे दरदरा मेळटलो अशें तांकां दिसता. आनी कितें तरी बरें काम जातलें, कित्याक भायले लोक येवन भरल्यार थंयसर आनी तांकां हेच करून दवरलेलें आसा हें अशें. आनी पार्ट्यो कितें आसा न्ही, घरां जर बरें कोणाचें आसा जाल्यार मोडे घालपाक पळोवपाक जाल्यार हें सरकार कशें मोडे घालचें आनी आपलो कसो फायदो घेवचो ह्या सरकारान प्रत्येक फावटी पळयल्लें आसा. आनी आतां ते एकठांय आसा म्हणून कितें करिनासतना रावतले? तेन्ना तुका तेणें अशें म्हटलेलें, तुका तशें म्हटलेलें, अशें करपाक सुद्दां वगत लागचें ना. तांकां एकी कडेन येवपाक दिवपाक कितले फावटी ते एकत्र येतले म्हणून आमी पेपरार वाचताले, पण ते एकत्र येवपाक जायनासले, एकत्र येवपाकूच दिनासले तांकां. राज जावं उद्धव जावं एकत्र येवपाक तांकां दिनासले. आज ते एकत्र येयले जाल्यार सुद्दां हे अशें जातलें, ते तशें जातलें, सगळे पार्टीचे तर्क वितर्क उलयल्ले जाता. आमकां ते बरें दिसना. लोकांच्या भविश्याक लागून ह्या दोगांनी बाळासाहेब ठाकरेचा आशिर्वाद घेवन फुडें सरपाक जाय. आनी तो जो दरार तेंचो आसा बाळासाहेब ठाकरेचो ह्या बॉम्बे, तो दरार तेंच्यांनी कायम दवरपाक गरज आसा. कित्याक झगडी बिगडी पयस दवरपाची. लोकांसाठी आमी लोकांसाठी अशें म्हणून सदांच बाळासाहेब ठाकरे आमी नेहमी लोकांसाठी ताणें आमच्यासाठी लोक आहे अशें केन्ना म्हणूंक ना. आमच्यासाठी लोक आहे अशें केन्ना म्हणूंक ना बाळासाहेब ठाकरे. आमी लोकांसाठी आहे अशें प्राऊडपणान सांगताला. आनी म्हणूनच आज दोन्ही कार्यकर्ता मदीं जो उत्सव आसा आनी बरें आनंदाचें वातावरण आसा हें पळोवन खरेंच बरें दिसता. ही तेंची दोगांची भावांची जोडी देवान परत बरी दवरूं आनी महाराष्ट्राक कितें बरें जावं, कित्याक बरें जावप हें आमकांय बरें दिसता राजकारणान. मॅडम, जेन्ना बाळासाहेब ठाकरे आसले, मुंबईचें एक वेगळं वातावरण आसलेलें. आता दोन्ही भाव एकत्र येयला, तर तुमकां दिसता की तोच वातावरण परत मुंबईन जातलें? जावंक शकता, कित्याक तेजें वातावरण ह्या दुश्मनाक नाका. हांव तांकां दुश्मनूच म्हणटा, नाका म्हणून तांकां विभाजन केल्लें. आज ते दोगूय एकी कडेन जाले. तेंच्यांनी चिंतपाची गरज आसा. आमचो बापायचो जो दरार आसलेलो महाराष्ट्रान तो कायम दवरपाक जाय जाल्यार हेंच्यांनी एकठांय रावपाची चड गरजेचें आसा. आनी हें जातलें अशें म्हणून मागता आमी देवा कडेन. कित्याक तेंचो आत्म्यांक तरी बाळासाहेब ठाकरेच्या आत्म्यांक थंडाय जर मेळोंक जाय जाल्यार ह्या दोगांनी मिळून काम करपाक जाय. लोकांक लागून काम करपाक जाय, महाराष्ट्राक लागून काम करपाक जाय. जय महाराष्ट्र म्हणून ते लोक जे तेंचो हें आसा दरार तो कायम उरपाक जाय, हें तेंच्यांनी करपाक जाय. ते सद्याक मुंबय जे आसा खुबशे भायरचे स्टेटीचे लोक येवन ते कब्जा करून बसला आनी वोट बँके खातीर तांकां मुंबयकारांक खंय तरी एक दबाव तशें आसा. आतां ते दबावच्यान फ्री जातले तुका दिसता आतां दोन्ही भाव वांगडा येयले? कितें आसा खबर आसा, प्रत्येक स्टेटीन आमी पळयल्या, ह्या गांवांतले त्या गांवांत, त्या गांवांतले ह्या गांवांत अशे लोक भोंवत आसता आनी कामां धंद्याक. पण तेंचो जो दरार आसलो म्हणजे बाळासाहेब ठाकरेचो
तो दरार जर कायम करूंक जाय जाल्यार तेंच्यांनी आपणे एकठांय रावपाक जाय. तुमी पळयल्या महाराष्ट्रान जर वचत सगळे कडेन बॅनरां आसा ती मराठीनूच आसा. आतां हे भायले लोक गेले आनी थंयसर नाका जाल्ले करता, आपल्याक राज करता. आनी ह्या सरकाराक तेच जाय, सगळे पाड घालपाचे आनी आपलो स्वार्थ करपाचे, असले हे सरकार करता. म्हणटकूच आतां तेंच्यांनी जर एकठांय जाल्ले आसा, म्हजे मागणें आसा तेंचे कडेन की हांव व्हिडिओ मार्फतूच तांकां सांगूंक सोदता, तुम्ही दोघे भाऊ एकत्र झालात, अभिनंदन तुम्हाला. अशीच जोडी तुमची कायम ठेवा, लोक पण तुमच्याबरोबर राहतील आणि देव पण तुमच्याबरोबर. जय महाराष्ट्र, जय गोवा.